Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. 39 MLAs of the 8th Goa Legislative Assembly took oath of office on Tuesday, the last day when the term of the previous Goa Assembly was to expire. Pro-Tem Speaker had taken the oath before the Governor on Monday. Of the total 39 MLAs, 19 took oath in English, 12 took oath in the official language Konkani and 7 took oath in Marathi. Some of the MLAs were clad in suits, some in vests and others had worn shirts. A majority of 19 Goa MLAs took the oath in English, 12 in the official language Konkani. The Goa Assembly has a total of 19 completely new faces. 4 MLAs have been members of the Goa Assembly in the past. 17 MLAs were part of the outgoing 7th Goa Assembly. हांव डॉ. प्रमोद सावंत गोंय राज्य विधानसभेचो सभासद म्हणून निवडून आयला. म्हण देवाच्या नांवान सपूत घेता की हांव कायद्यान थारायल्या भारताच्या घटनेचेर विश्वास दवरतलों आनी भारताचें सार्वभौमत्व आनी भारताची एकवट राखून दवरतलों आनी जें कर्तव्य आतां म्हाका लागू जालां तें खरेपणान पुरे करतलों. जय हिंद, जय गोमंतक, जय भारत. I, Vishwajit Pratap Singh Rane, have been elected a member of the Legislative Assembly of the State of Goa. Do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. हांव डिलायला मायकल लोबो गोंय राज्य विधानसभेची सभासद म्हणून निवडून आयली. म्हूण देवाच्या नांवान सोपूत घेता की हांव कायद्यान थारायिल्ल्या भारताच्या घटनेचेर विश्वास दवरतली आनी भारताच्या सार्वभौमत्व आनी भारताची एकवट राखून दवरतली आनी जें कर्तव्य आतां म्हाका लागू जालां तें खरेपणान पुरे करतली. I, Carlos Alvarez Ferreira, having been elected a member of the Legislative Assembly of the State of Goa, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Bureau Report for Herald TV. Varkan Panchayat advocate Prasad Shapurkar has said that the documents submitted by Ashok Bilkon, which is doing the work of the Mopa Link Road, are incomplete. The Panchayat has issued a stop work order to the Mopa Link Road work, while the Directorate of Panchayat has given an ex parte stay on the Panchayat order. The environment clearance is of 2015, which was suspended by the Supreme Court. After that, revised environmental clearance with conditions was given. The airport EC is different and EC for Link Road is different, Advocate Shapurkar said. Mopa Link Road documents attached by Ashoka Bilkon are incomplete, says Panchayat advocate. Varkan Panchayat has issued a stop work order for the Mopa Link Road work. Directorate of Panchayat has given an ex parte stay on the Panchayat order. Varkan Panchayat argued that the documents of Ashoka Bilkon are old. वारखंड पंचायतीच्या ऑर्डरीच्या अगेन्स्ट जी स्टॉप वर्क ऑर्डर दिली ताजे अगेन्स्ट अपील फायल केल्ले आनी ताजेर आयज सुनावणी ऑनरेबल डायरेक्टर ऑफ पंचायत संचालनाच्या सामकाराक ती सुनावणी जाली. आयज आमी ह्या सुनावणीच्या वेळाचेर रिप्लाय फायल केला आनी तो जो एक्स पार्टी स्टे दिला ती एक्स पार्टी स्टे काडची म्हणून आमी मागणी केला ऑनरेबल कोर्टा कडेन. आतां हो जो रिप्लाय फायल केला तातूंत आमी अशें म्हणलां की वो लिंक रोड जो हे आसा आनी लिंक रोडाक धरून अशोका बिल्डकॉमान जी नोटीस आमी काडिल्ली ताका रिप्लाय दिला आनी रिप्लाय बरोबर जे डॉक्युमेंट लायल्यात ते डॉक्युमेंट अर्दकुटे आसात. एनवायरमेंट क्लियरन्स मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंटान जो एनवायरमेंट क्लियरन्स दिलो तो तांच्यांनी लायला तो 2015 सालाचो जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान सस्पेंड केलो आनी ताजे उपरांत रिवायज एनवायरमेंट क्लियरन्स अनेक कंडिशनां घालून दिल्लो. तर हे गजाल आमी ऑनरेबल कोर्टाच्या निदर्शनाक हाडून दिली. ताजे उपरांत आमी प्रामुख्यान ही गजाल ऑनरेबल कोर्टाच्या लक्षान हाडून दिला की एअरपोर्ट प्रोजेक्टाक जो एनवायरमेंट क्लियरन्स मेळ्ळो तो एक भाग
आणि लिंक रोड जो आसा तो लिंक रोड हो टोटली नवीन विशय, वेगळो विशय. आणि लिंक रोड जो नॅशनल हायवे म्हणून डिक्लेअर केला, नॅशनल हायवे 166, तो जो डिक्लेअर केला, तो डिक्लेअर करपाचो प्रोसिजर जो आसा तो 2021 ऑफिशियल गॅझेट भारत सरकारान जो ऑफिशियल गॅझेट काडला तातूनच तो लिंक रोडाचो उल्लेख करून ताका हायवेच्या सकयल तो सगळो रोड घेवन आयला. सो ताका लागून ताका स्पेशल एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट लागू जाता आनी एक सेपरेट एनवायरमेंट क्लियरन्स जाय पडटा. ताजे भायर Panchayat had issued one stop work order saying that the link road cannot be constructed as it is falling within the Panchayat jurisdiction. Okay. But when any government of India work is there, central projects are there, Panchayat normally does not have jurisdiction to stop that particular thing since it is a central government work. So that's why a temporary stay has been given and Panchayat will be now arguing, putting up their stand in the matter and then accordingly decision will be taken. मॅडम जे आता जे काम चालू आसा तेणी प्रॉपर प्रोसिजर फॉलो केला सगळे हितूंक परमिशन आनी कितें? No, that point will be adjudicated. Now appellant is saying that they have followed all the procedure. Panchayat has filed reply today saying that they are going to argue the matter, saying that the documentation is not proper. So that matter will be now argued on 22nd. And Panchayat will be producing some documentary evidence in support of their arguments. Who is the appellant? Who is the appellant? Appellant is one Buildcon, some company of Dilip Buildcon? Oh, Ashok Buildcon. Ashok Buildcon. Story by William Rodriguez for Herald TV. Even though the MGP unconditionally supported the BJP, it continues to face hurdles regarding acceptance of its support. When questioned that about 80% of the elected BJP MLAs upset with MGP's support to the BJP, Sudhin said, "I don't care if they don't support me. The higher-ups need me and I'm in direct contact with them." Watch this full story. सर म्हाका 80% बीजेपीचे आमदार ओपोज करत तुका घेवपाक म्हाका पडलेलो ना म्हजे उलोवणे एक्झिक्युटीव कमिटीच्या वयर तांच्या वयल्या लेवला जाला. हांव हांगा कोण कितें उलयता 2016 तांणी काडून उडयलो, 2017 काडून हाडलो, तो खंय तरी राग हो वैयक्तीक आसता. तो वैयक्तीक राग खंय तरी व्यक्त जाता आनी इलेक्शनां हो राग मोठ्या प्रमाणांत व्यक्त जाता. आनी त्या खातीरूच चड हेचेर उलयनासतना हांव इतलें सांगता, जी एक्झिक्युटीव कमिटी आमची मगो पक्षाची जे ठरयलां ते हांव फॉलो करतलो. म्हाका जर काही तांणी सांगलें म्हाका तूं घेवं नाका जाल्यार हांव घेनासतलो. सर म्हाका 80% बीजेपीचे आमदार ओपोज करत तुका घेवपाक म्हाका पडलेलो ना म्हजे उलोवणे एक्झिक्युटीव कमिटीच्या वयर तांच्या वयल्या लेवला जाला. हांव हांगा कोण कितें उलयता तें म्हाका पडलें ना. तांचे हांव तुमकां परत सांगता, तुमी आतां ते प्रश्न विचारता म्हाका तें पडलेलें ना. नंबर 1, तांचे कडेन म्हाका देणें ना, तांचेर म्हजो रागूय ना, शत्रुत्वूय ना. हांव एकूच तुमकां सांगता, वॉट एवर आय हॅव डन, हांव म्हाका सांगता भारतीय जनता पक्षाक 25 आमदाराची मेजॉरिटी कित्याक दिवना. हांव तुमकां प्रश्न विचारता, ती जर मेजॉरिटी आशिल्ली जाल्यार हो प्रश्न सुदीन ढवळीकाराचो येवचो नाशिल्लो, तीन अपक्षाचो येवचो नाशिल्लो. हे Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. Out of the 40 elected representatives, 2 elected representatives arrived at the secretariat on their two-wheelers. One of the MLA elect was dropped by his friend on a motorcycle, while another arrived on a two-wheeler to take oath on Tuesday morning. Out of the 40 elected representatives, 2 MLAs arrived at the secretariat for oath-taking on a bike. Viresh Borkar, a winning candidate of Sant Andre Assembly constituency in South Goa, was dropped on a bullet motorcycle by his mentor and party supremo Manoj Parab. Borkar is the first MLA of the Revolutionary Goans Party to be elected to the House. Revolutionary Goans is the youngest political party which has formed 6 months prior to the Goa elections. Another highlight was independent candidate Antonio Vaz arriving on a two-wheeler to the Legislative Assembly. Antonio Vaz has defeated several established candidates, including AP's Alina Saldana, to win the Kortalin Assembly segment in South Goa. When questioned Vaz
On his arrival on a scooter, he said that he wanted to avoid the traffic jam on Zuari Bridge, due to which he preferred two-wheeler to reach the assembly on time. It is Clinton D'Souza for Herald TV. With BJP yet to stake its claim to form the next government, Chief Minister Pramod Sawant will be leaving for Delhi on Tuesday evening to meet party's national president JP Nadda. Chief Minister told media that he is going to Delhi to meet the party president. CM Dr. Pramod Sawant and Goa BJP's President Sadanand Tanawade all set to leave for Delhi to meet party president. BJP observers to arrive in Goa on Tuesday evening. BJP State President Sadanand Tanawade had specified that swearing-in ceremony of the new Chief Minister would be held only after Holi. CM said that the state party president Sadanand Tanawade will also be present with him during Delhi visit. He also expected to meet Union Minister Amit Shah in Delhi. BJP has already appointed Narendra Singh Tomar and L. Murugan as observers and co-observers of the party for Goa. Sources stated that both the observers are expected to hold a meeting with the BJP Legislative Party on Wednesday, during which the leader of the unit would be decided. On Monday, Tanawade had specified the swearing-in ceremony of the new Chief Minister and the cabinet would be held only after Holi. विधानसभेचे पहिले अधिवेशन सगळे आमदार शपथ घेतलो रोखडोच सरकाराचो शपथविधी आज पारशी जाता तितले बेगीन निर्णय घेवन जाता तितले बेगीन ऑब्जर्वर केन्ना पर्यंत येतले फाल्यां पर्यंत येतले सीएम ऑब्जर्वर फाल्यां पर्यंत येतले ऑब्जर्वर सीएम फाल्यां पर्यंत ऑब्जर्वर येतले And the cabinet would be held only after Holi. It is Clinton D'Souza for Herald TV. Accepting moral responsibility of party's poor show during Goa Legislative Assembly election, Goa Pradesh Congress Committee President Girish Chodankar has tendered his resignation from his post. Goa Congress President Girish Chodankar resigns. As per sources, Sankalp Amonkar, Alexio Sequeira and Elvis Gomes are the front runners for this post. Chodankar was in helm of affairs of the party during the recently held state assembly elections, which saw Congress winning on 11 seats while the BJP with 20 seats became the single largest party in the state. After this, the results. Chodankar had offered to resign from the post, accepting moral responsibility of the party's poor performance. As per sources, leaders like Sankalp Amonkar, Alex Sequeira and Elvis Gomes are in the front runners for this post. सगळ्या कॅन्डिडेट्सांनी एक एश्युरन्स दिला की आमच्यो बूथ कमिटीज इंटॅक्ट आसा आमच्यो बूथ सगळे व्यवस्थित आहा आमी तांकां घेवन मुखार वतले आनी एक्टिवली काम करपाक लागतले. But what happens to some of your party leaders who work anti-party activity? They are giving reports. We have told them reports by Monday. The reports will go to the party leaders. But तुमका सांगाला तुमच्या candidate आणि बाबा anti-party activity झाला. ताणे रिपोर्टान घालून दितो म्हणून. Okay, what about your leader of opposition decision? Leader of opposition काँग्रेसचा प्रोसेस असतो. Okay. त्या प्रोसेसाप्रमाणे कर. तुम्ही आता काँग्रेसचे आमदार सालिगावचे म्हणून निवडून आयले सो तुमचे कितें प्लॅन आहा पार्टी खातीर आनी तुमच्या लोकां खातीर? आयज हांवें स्वेरींग इन सेरेमनी आमची जाल्लेली आसा. आयच्यान हांव आमदार जाल्लो आसा ह्या हितून. आमी जे इश्यूज आतां पयलोच इश्यू तुमी पळयल्लो आसा हांगा हो इश्यू जावन जे सय पंचायतींनी आमच्या कितें इश्यूज आसा तेंचे कितें डेव्हलपमेंटल प्लॅन्स आसा हांव ते सय पंचायतीचे पंचायत मेंबर्स जे आसा तेजे स्थायीक लोकांक घेवन बसतलो. तेंचे कितें कितें इश्यूज आसा तेजे कडेन हांव डिस्कस करतलो. प्रायोरिटीचेर कितें आसा प्रायोरिटी वायज सगळे आमी ट्राय करतले की कितें कितें ते डेव्हलपमेंट काम इश्यूज सगळे सॉर्ट आउट करतले. तुमकां तो काँग्रेस पार्टीचो स्टेट प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर त्यांच्या अंडर काम बी करपाक आवडटले? डेफिनेटली ते पार्टी डिसिजन. पार्टीन जो प्रेसिडेंट आमकां दितलो गिरीश चोडणकर आसूं जावं आनी कोण आसूं पार्टीचे डिसिजन घेतले आमी तेजे अंडर लिडरशिपी अंडर काम करतले. ते एक आनी म्हाका टायम कमी पडलो. 20 days बिफोर माय टिकेट वॉज डिक्लेअर्ड आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खुबशे एस्पिरंट्स जातले तांकां मनोवपाक म्हाका 5 दीस गेले. डोर टू डोर हांव कंप्लीट करून पावूंक ना. त्याच प्रमाणे गव्हर्मेंट मशिनरीज एम्पल अवेलेबिलिटी ऑफ फायनान्स पयशांचो दुवर गेला आनी CM असं म्हणून तेजे कारणान आख्खें मंडळ तेंचे यंत्रणा सगळें तेजे फाटल्यान आसली. खंय तरी हांव कमी पडलो. मात
story by Devendra Gaonkar for Herald TV. Bethi villagers protested in front of the Captain of Ports Department on Tuesday for stopping the Bethi ferry. They were furious at the sudden decision of the Captain of Ports. They said that those doing business or those reaching their children to Panjim were severely inconvenienced since all do not have vehicles to come over the bridge. The ferry was stopped during low tide since it may hit a newly constructed jetty for casinos. Bethi villagers protested in front of the Captain of Ports Department. They said villages doing business would be severely affected by discontinuing the ferry. Villages reaching their children to Panjim by ferry were severely affected. The ferry was stopped since it may hit a newly constructed jetty for casinos. लोक आहा पळय तेंचेडे चलोंक जायना तो फेरी आता इतली वर्सां फेरी चलयता रापार म्हणजे हो कोणी बंद केली आता डिपार्टमेंटान केल्या आमी हांगल्यान वयता तेव्हा पायलट येता तो तेजे एक जोडटा घरा कडेन कितें जोडटा पोट भरता आपल्या भुरग्यांचे तेवूय तुमी बंद करूंक सोदता म्हणून कितें करतले सगळ्यां कडेन गाडयो आहा भुरग्यांक पावपाक तेंचे कडेन आहा सगळ्यां कडेन गाडयो आहा कोणा कडेन गाडयो आहा सगळ्यां कडेन टायम आहा आमी हांगा सगळो विकान तिन्ना धंदो बंद करून हांगा येवपाचे हेंच्या फुड्यान विचारपा हांगा कित्याक बंद केलें काय म्हणून गव्हर्मेंट फॅसिलिटी मरे ती गव्हर्मेंट कोणाक लोकां खातीर आहा तुमी जर लोकांक अशें आपयता हांगा त्रास करपाक जाल्यार फुडें कितें चिंतपाचें करपाचें कितें आमी अशें करून बसपाचें हांगा बायलां भुरग्यांक घरा सोडून हेंच्यांनी पायलट तो हे पायलट तो भाई आतां तो जोडटा ओपाची मोरपाची शिकता जो व्हडलो भुरगो धाकटे चेडूं आहा कितें करपाचें हेंच्या फुड्यान येवपाचें हेंकां कितें कळटा हे वयर बसता म्हणटा तेका सांग हेका सांग एका आमी आपयतले एका हय तुम्ही कितें तुमी हे दिया मरे बरोवन रायटींग की आमी चालू करता म्हणून लोकांक बसता आमी चालू करता म्हणून तुमकां रिजन कितें सांगलें बंद करपाक रिजन सांगता रिजन सांगिना काय एका आपयता म्हणटा रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटान सडनली फेरीबोट काडल्यो आनी जे लोक हांगच्यान ट्रान्झीट जे लोक हांगा पासार जाता जे आमचे स्थायीक लोक आसा भुरगे आसा गव्हर्मेंट सर्वंट प्रायवेट कोण कामाक आसा बारीक धंदेकार आसा फेरीबोट काडल्या नंतर तांकां सामके त्रास जाले आनी ते त्रास जाले म्हणून सगळे आमचे लोकल कोण पंचायत मेंबर आहा थंयचे सगळे बरे बरे थंयचे स्थायीक लोक जे आसा तेंच्यांनी आरण्येन गेले आरण्येन तांकां स्ट्रेट सांगलें की तेंच्यांनी हो नवो धोको जो मारला तुमी पळयता आसतले हांगा ह्या धक्याक लागून आनी हेका बोटीक सुकतेक जेन्ना लो टायड आसता सुकतेक आमची फेरीबोट वचून तांकां आपडटली आनी लोकांक कितें जायत कितें एक्सिडेंट जायत म्हणून तेंच्यांनी त्या फेरीबोट ड्रायव्हरांनी सांगलें दिसता की आमकां फेरीबोट आमी चलोवचें ना रिस्क घेवन म्हणून सो तेंच्यांनी ती फेरीबोट काडली ते आमी तांचो प्रश्न घेवन COP कडेन आतां आयिल्ले COPन आमकां अश्योरन्स दिला COPन सांगलां की हें आनी फुडें अशें जावचें ना तेंच्यांनी सांगलां की कितें कितें तें ऑब्स्ट्रक्शन आसा फेरीबोट चलोवपाक ते सगळे ऑब्स्ट्रक्शन ते काडटले म्हाका अजून खबर ना कित पर्यंत हो हेजी लिगॅलिटी पार्ट कितें आसा तो आनी एक A no-confidence motion has been moved against Murmugaon Municipal Council Vice Chairperson Shraddha Mahale. MMC Chairperson Damodar Kaskar told media that the motion had been moved since Mahale worked against the BJP candidate. Now the MMC ruling panel is a BJP panel and she has joined the Congress, he argued. Meanwhile, Vice Chairperson Shraddha Mahale resigned from her post on Tuesday. A no-confidence motion has been moved against MMC Vice Chairperson Shraddha Mahale. MMC Chairperson Damodar Kaskar told media that Mahale worked against the Vasco BJP candidate. Now the MMC ruling panel is a BJP panel, he said. Mahale had joined the Congress, Kaskar stated. काल आम्ही मर्मुगांव म्युनिसिपल काउन्सिलान एक मोशन मूव केलें अगेन्स्ट श्रद्धा माले आमचे कितें BJP काउन्सिलर जाल्ल्या कारणान ताका मोशन मूव करून हें करपाचें ठरलें ना ते BJP सोडून काँग्रेसीन गेल्ले न्हू आमचे आतां फूल पॅनल BJP जाल्ल्या कारणान ताका तेच्या अगेन्स्ट मोशन मूव केला वास्कोन MMCन दामोदर कासकर ताका चेअरपर्सन केलो आनी श्रद्धा माले वायस चेअरपर्सन केलो नंतर जी आता जे MLA इलेक्शन जाले तितून जे आमचे BCP आसले श्रद्धा माले तेणे पार्टीचे अगेन्स्ट काम केले आनी तेणे काँग्रेस पार्टीक सपोर्ट केलो म्हणून आयज आमचे गोवाचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत सर आमचे दाबोलीचे MLA श्री मोहन गुदिनो सर तशेंच आमचे मर्मुगांवचे एक्स MLA मिलिंद नायक सर आमचे वास्कोचे MLA दाजी सालकर सर तशेंच आमचे मंडळाचे अध्यक्ष दीपक नायक सगळ्यांनी डिसिजन घेतले की वास्कोन एक न्यू
VCP जावचो आनी तो भारतीय जनता पार्टीचो जावचो, कित्याक आख्खी गोंयभर डेव्हलपमेंट जाला. तशेंच आमकां एफर्ट वास्कोन डेव्हलपमेंट जाय. तशेंच आमचो एफर्ट वास्कोन आमचो MLA दाजी सडकर तो जिखून येयलो आसा. तशेंच आमकां वास्कोन आमचो चेअरपर्सन आनी वायस चेअरपर्सन आमचो BJP जाल्लो जाय. काल मोर दॅन 50% कावन्सिलरांनी सायन करून MC मूव केला म्हाज्या अगेन्स्ट. सो म्हाका अशें दिसता ज्या जाग्यार चडशा कावन्सिलरांक हांव तांचे VCP म्हणून नाका थंय हांवें रावप सारकें न्ही. सो म्हाजें रेजिग्नेशन आयज हांवें DMAक फॉरवर्ड केलां. इतलेंच सांगपाक सोदता की म्हाजें जें 10 म्हयन्याचो टेन्युअर आसलो तितून हांवें म्हाज्या सायडीनसून जाता तितल्या लोकांक हेल्प करपाचो ट्राय केला, जाता तितल्या लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न केला. आनी म्हाका तरी अशें दिसता की म्हाजी ड्युटी करपाक हांव खंय फेल जाला आसतलें अशें. आनी खंय तरी हांगासर पॉलिटिकल मूव दिसून येता क्लियर कट. बट देन हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता आमचे जे कावन्सिलर्स आसा जेंच्यांनी म्हाज्या टेन्युअरान म्हाका बऱ्या पैकी सपोर्ट केलो, कॉपरेट केलें म्हाज्या वांगडा. तशेंच आमचे चेअरपर्सन श्री दामोदर कासकर तांकांय थँक्यू म्हणटा की तांणी म्हाका एवरी टायम सपोर्ट केला आनी हेल्प केला, कॉपरेट केला. आमचे वास्को म्युनिसिपालिटीचे सद्या पोजिशन पळयत जाल्यार खूब क्रायसीस चलता. स्टील CO जयंतारी आनी CP दामोदर कासकर मेळून बऱ्या तरेन म्युनिसिपालिटी सांबाळटा. हाच्या फुडें सुद्दां जे नवीन VCP जातले तेंच्या खातीर किंवा CP आसत, म्युनिसिपालिटी आसत, म्हाज्या कडसून जी मदत तांकां जावपाक शकता, जी मदत हांव करपाक शकता ती करपाक हांव सदांच रेडी आसतलें. Story by Kiran Borkar for Herald TV. On Tuesday, locals from Naveli, Davarli marched to the PWD department to protest against the hefty water bills they had received. Locals questioned about the free water that was assured to them. They said that previously they received proper bills, but after the free water scheme was introduced, bill amount has increased. Watch. Naveli Davarli locals object to hefty water bills, marches to PWD department in protest. Locals demand to revise the water bills received. They have also questioned about the free water scheme that was introduced, but after introduction of this scheme, the bills that they have received is increasing day by day, they have alleged. For 6 months. 6 months. So 170 days. 175 days. सगळं accumulate केला आणि तो घटला. आणि त्याच्यावर तुम्ही 25% स्लॅबार पावयला. ॲक्च्युअली आम्ही 25 स्लॅबार पावना, आम्ही 9 ते 15 ह्या स्लॅबार उरता क्युबिक मिटर. म्हणजे ते आमकां मातशें रेक्टिफाय करून जाय. आता म्हाका 11,000 बिल आहे ना. अगर 1200 रुपये म्हाका बिल आहे ना. म्हागेली एवरेज सुद्दां काडल्या हांवें लास्ट इयर एवरेज सुद्दां लास्ट 6 मंथ्साची काडून दिलाय पळय. नॉर्मली 65 युनिट्स फॉर 30 days, 65 युनिट्स फॉर 30 days, अशें 60-70 अशेंच 67-70. सध्या हांगा बिलिंग कंप्लेन ज्यो आयिल्ल्यो आसा तेचेर म्हणजे तेंचो हे ग्रीवन्स कितें आसा की वांगडा बिलां वाडून आयल्या म्हणटा. सो पॉयंट कसो आसा आमी ते आतां सगळीं तेंची 1-2-3 बिलां हें पयलीं पर डे कन्जम्पशन काडून मंथली नोट केल्यार एज पर स्लॅब वायज म्हणजे प्रिवियस जे आसतालो तसोच तांकां कन्जम्पशन आतांय आसा. ओन्ली थिंग कितें आसा जर कन्जम्पशन पर मंथ 50 युनिट्साच्या वयर गेल्ल्यान तो 25 रुपयाचो स्लॅब लागिल्लो आसा. सो पर आनी अप टू जर 40 आसा जाल्यार एज पर ओल्ड जो पयलीं स्लॅब आशिल्लो तितल्या पर्यंतूच एज पर तशीच बिलां गेल्लीं आसा. सो तांकां म्हणटा कितें वांगडाच आयिल्ल्यान आमकां वाडून आयिल्ली आसा. पण तेंगेलो हें कितें आहा डिमांड कितें आहा तेंगेलो लोकांचो? डिमांड आतां तेच वाडून आयल्या सो एकदम आमकां भरपाक जमचें ना. आमी हांगा बिलां चड येयल्या म्हणून येयल्ले. तो म्हणटा कितें थोडी बिलां सारकी आसा थोडी चड येयले तेंच्यानी म्हणटा एप्लिकेशन दिवचें पडटलें चॅक करपाक. आनी तो कितें म्हणटा तुमी आतां कोणाली बिलां सारकी आनी थोड्या कडेन भरपाक जायना ते हाफ पेमेंट करून भरा म्हणटा तो. अशें सांगता तो. पयलीं तुमकां कितें येतालें बिलां? म्हाका अशें 1,900 बी येतालें, 1,600 बी तशें 56 डेज 180 डेज बी येतालें. पूण ह्या पण म्हाका 5,546 येयलां. तो म्हणटा आतां बिल येयलां ती ओके आमगे गरीब आहा थोडे आमगे ते सायडी 0 बिल येयलां, थोड्या 14,000 थोड्या 20,000. आतां तो म्हणटा कितें पार्ट पेमेंट कर म्हणून. आमी ताका सांगलें एवरी मंथ आमकां बिल जाय ते कितले युनिट येवं ते किंवा म्हणटा भुरगे येना म्हणटा काडपा लागून. म्हणजे एवरी मंथ येवं तूं भुरगे येना त्या भुरग्यांक काड दुसऱ्या भुरग्यांक जोडपाक दवरता तांकां. तो म्हणटा पार्ट पेमेंट केल्यार 14,000 पार्ट पेमेंट. पूण सगळो पेमेंट जातलोच न्ही. कोणाक जायना पूण ते हुंयसा हाडले कोण शेतां काम कोण लेबर कोण आनी ते हुंयसा हाडले. हालां सकाळी ते 25,000 या 30,000 घातले मागीर म्हटलें पार्ट पेमेंट कर म्हणून. This is Aditya Bille for Herald TV.
Furious locals from Anjuna and surrounding areas marched to the PWD engineer's office in Mapsa on Tuesday afternoon. Locals kept empty gallons, tumblers and jars on the engineer's table and demanded a quick solution, failing which they have threatened to come out on the roads. Locals complained that for the last several weeks they don't have enough water supply. Anjuna locals get up PWD engineer over water shortage issue, demands immediate solution. ती आता परत आमकां पळयत पडटलें कित्याक ते जायन तुवें तांकां कितें सांगलां आतां 2 दिसां म्हणून ते पे जाता ताजे पयलीं आमी प्रॉब्लम कित्याक जाता उदक ना लायनीक फाटीं केबल घातला पळय फाटीं केबल घातलेली केबला लागून सगळे खूब कडेन प्रॉब्लम जालेली आतां तो सरपंच बी आयलो कडे JCB घालून खूब काम केलें आतां मात तेन्ना प्रॉब्लम सॉल्व जालेली परत आनी ते स्टार्ट जालेले म्हणटा परत ते चोकअप जालो आसतलें ते चोकअप क्लियर हे 2 दिसान जातलें फाटले 1 वर्स तेंचो होच प्रॉब्लम आहा की उदक ना तुमी फाटले 1 वर्स कितें करता कितें उदक ना तांकां तूं येयला आतां रे कंटिन्युअस प्रोसेस आनी थोड्या खूब प्रॉब्लेम आशिल्ली थोडे मागीर आमचे सरपंच येवन मागीर आमी ते फूल लायन चोकअप काडून खूब कडेन आमी तिका 8 कडेन चोकअप काडली आनी खंय उदक बी डायवर्जन बी जाता कितें चोकअप काडली स्टाफो कडेन चोकअप काडली ती खूब ताजी पयली प्रॉब्लेम आशिल्ली ती आमी प्रॉब्लेम मागीर सॉल्व केली सगळे ते काडून मागीर ते प्रॉब्लेम येताले आतां कितें आतां परत ते प्रॉब्लेम जाले म्हण ते सॉल्व करता उदक डायवर्जन बी जाता कितें प्रशांत कोण हो तुमचो कोण प्रशांत म्हणटा पळय आतां सुपरवायझर तो फोन बी उखलिना ही कंप्लेंट फाटले 2 वर्सां चालू आसा कितें तुमी त्याच जाग्यार ताका दवरता कितें शिफ्ट करून एक्शन कित्याक घेना शिफ्ट करपाक जाता ट्रान्सफर ऑर्डर आमचे कडेन ट्रान्सफर ही करता तुमचे कडेन कंप्लेंट हे कडेन व्हरूंक ना तुमी कित्याक ही आमकां ऑलरेडी मेसेज दिला ताका ही म्हणपाक रिटर्न कंप्लेंट जाय ना आतां इलेक्शन कोड आसा मागीर चेंज करता कितें म्हणजे आतां इलेक्शन जालें आतां चेंज जातलो आतां ऑलरेडी ताका रिपोर्ट घातला अशें म्हणजे कितें दवरता तुमी दुसऱ्यांक त्रास करता कितें दवरता थंय कितें सांग प्रॉब्लेम कितें सांग आतां लायन ती चोकअप तिजोर जालो आनी ते प्रॉब्लेम चोकअप तुजो जावपाचो प्रश्न बरो आसा पूण दवरतात कित्याक तुमी तुमकां कितें आहा तुमी कितें फायदो आसा तो हांगासर उडोवन काम जाता जाल्यार गव्हर्नमेंट सर्वंट पब्लिकाची डिपार्टमेंट फायदो मेळटा आतां त्यो खूब तुमी सेफ करता मुद्दाम सेफ करता तशें कितें आहा हांव आयलो आतां आयलो मागीर कितें आतां आमी गेली 5 वर्सां हांगासर येता रिपोर्ट येता रिपोर्टर म्हणून तेचेरच कंप्लेंट आसा 1 वर्सा कितें जालो हेच्या फुडें तेचेर कितें एक्शन घेतलें तुमी आतां प्रशांत येवन कितले वचना इलेक्शन बी सगळें जालें 2 वर्सांकच प्रॉब्लेम आहा हो 2 वर्सांकच फाटल्या प्रॉब्लेम आहा आतां हांव घेवन आता 2 महिने जाले ओके आयलो ती मागीर आतां ही तुमच्या कानार हेजी पयली कंप्लेंट पडल्या हेज्या तुमच्या कानार प्रशांताची पयली कंप्लेंट पडल्या अशें म्हणटा तुमी तशें ना कंप्लेंट आशिल्ली ताचे पयलीं मागीर आमचे इन सांगलें मागीर हांव ते सगळें तेका टायट केलें सगळें टायट करून खूब तेणी चोकअप बिकअप काडलें आनी आतां परत चोकअपाचो प्रश्न वेगळो आतां उलयता वाल ऑपरेटर तुमचो प्रशांता बद्दल वाल ऑपरेट प्रशांत करिना वाल ऑपरेटर ते दुसरे ऑपरेटर दुसरे ओके वाल ऑपरेटर प्रशांत जो आहा पळय हेचेर तुमी हेच्या फुडें कितें एक्शन घेतलें कितें परत आमी गेलो एक्शन हो आतां एक खूब वर्सांचो प्रॉब्लेम आसा ह्या लायनीर कोण आसा तांकां तुमी ट्रान्सफर बी करूंक शकतले आतां दुसरे कडेन हाडून दुसरे नवे हाडूंक शकतले आतां ऑलरेडी रिपोर्ट घाला ती आमचे ही एक्शन घेवन फायनली ही एक्शन घेना अशें म्हणपाचें तुमकां तशें ना ऑर्डर ट्रान्सफर कितें ही त्या प्रशांताक हे करता सपोर्ट करता आतां कितें सांगपाक फाटीं आमी रिपोर्ट घातले ताका चेंजीस करता ना तूं रिपोर्ट घालता आनी तेजेर एक्शन घेना आतां इलेक्शन कोण नंतर मागीर आपूण ते चेंजीस करून दिता म्हणून Story by Prakash Gadekar for Herald TV. And that's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.